प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज शुक्रार आनी आमचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाची पांचवी चीट 27-32 पर्यंत. आनी बाबा भयणीनो, आयच्या शिवर्तमानान जेजू आमच्या काजारी जिविता वयर उलयता. तो कितें म्हणटा? तो म्हणटा पोडवार करुनूय एडल्ट्री. आमी पोळवार कशी करता भाव भयणी, कशी करता आमी हे वायट पातोक? जेजू म्हणटा जेन्ना कोणूय एका बायलेक एका वायटपणी वयता तेन्ना की आपल्या काळजान तो पोळवार करता. आनी भाव भयणी न्हू, आयच्या शिवर्तमानान जेजू म्हणटा की आमच्यान केन्नाच आमच्या काजारी जिवितान आमच्यान केन्नाच काजारी जिवीत मोडूंक जायना. जो पोतनीक सोडटा तो पोडवार कोत्ता. जो मनीस आपले पोतनीक सोडटा तो पोडवार कोत्ता. आनी जो मनीस जे बायलेक सोडून दुसरे कडेन काजार जाता ती बायल पूण पोडवार कोत्ता. कित्याक? जे देवान घडून हाडला, जो सोमून ताणे घोट केला बायलेचो आनी दादल्याचो ताका घो बायल करूं, तेन्ना तो सोमून कोणाच्यानच मोडूंक जायना. बाब भयण्यो, आयज ह्या संवसारान आयज काय ह्या दिसांनी कितलीं काजारां मोडटात, कितलो सोमून मोडटा. कित्याक गाय? कित्याक आमकां हें सत कळोंक ना. आमी नको की आमच्या काजारी जिवीत एक पाटी जाले म्हणून एक काजार. आमी जेन्ना जेजू फुडल्यान इगोर्जेन म्हणलां की हांव तुका मोरां पासून म्हजो गो मानतली, आनी गो म्हणटा हांव बायलेक, तूं हांव मोरां पासून तुका म्हजी बायल हांव मानतलो. आनी भाव भयणी, जेन्ना आमी हें म्हणटा कोणा फुडें म्हणटा? जेजू फुडें म्हणटा. देखून एक क्रिस्तांव काजारी जिवीत जावन आसा तीन लोक आसता त्या काजारी जिवितान. कोण? बायल, घो आनी जेजू. आनी जेजून आमकां सांगला तो केन्नाच आमको सोडचो ना. पूण आमी कितें करता? आमी जेन्ना आमकां जिवितान आमच्या काजारी जिवितान त्रास येता, आमी घोग सोडटा, बायलेक सोडटा आनी दुसरी बायल आनी दुसरो घो सोदता. आमकां असलो हें करून आमकां केन्नाच आमको प्रोब्लम आमचो सॉल्व जावचो ना, आमचे त्रास पयस जावचे ना. कित्याक आमचें मन बदलोंक ना. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ कोत्ता आनी आमी म्हणटा जेजू ह्या म्हज्या काजारी जिवितान त्रास आसा, म्हजो गोपी येता, म्हजी बायल म्हाका आयकना, कसलेय त्रास जावं आमी जेजू कडेन येवंक जाय. आनी जेजू आमकां कृपा दिता, जेजू आमकां ती शक्ती दिता, जेजू आमकां घोट कोत्ता आनी आमी आमच्या घोवाक आमचे बायलेक मोगान चलपाक आमकां तो ती घोटाय दिता. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी हें उतर सजमतां, आमी सजमतां की क्रिस्तांव काजरी जिवीत जावन आसा केन्नाच त्रासा भयर ना. त्रास आसतलेच जेन्ना आमी ह्या जिवी संवसारान ना, त्रास आसतलेच. पूण जेन्ना जेजू आमचे बरोबर आहा, जेजू आमकां ती घोटाय दिता आनी जें जेजून घोडलां, जें जेजून बायलेक आनी घोवाक एक केल्यान तें मोरो पासून कोणाकूच मोडूंक जायना. हेंच म्हणटा जेजू आयच्या शिवर्तमानान. तो म्हणटा जो मनीस आपले बायलेक वा जो बी बायल आपल्या घोवाक सोडून दुसऱ्या कडेन काजार जाता ती पोडवार कोत्ता, पोडवार आदारता. आनी भाव भयणी न्हू, आमकां फकत ह्या संवसारांत कितले दीस रावपाचें पडटा? 70, 80, 90, 100. पूण त्याच्या उपरांत आमकां शासनाच्या शासनांक जिवी जेजू बरोबर रावंक जाय. देखून भाव भयणी, हें जें आमकां जेजून सांगलां आपल्या उतरा वरवीं, हें हाचेर आमी नियाळ करुया आनी आमची काजारी जिवीत घोट करुया जेजूच्या आदारान, जेजूच्या मोगान, जेजूच्या उतरान. आनी जेन्ना जेजू आमचे बरोबर आहा, त्रास आसतले पूण तो आसतना हे त्रास आमचे पयस जातले आनी आमचे काजरी जिवीत घट जातले. आयज ह्या उतराचेर आमी खरेच भाशेन नियाळ करुया. आमी जेजूक
कसले त्रास आसत जाल्यार आमी ताचे कडेन आमचे त्रास फुडें करया आनी ताचे ताजो मोग ताची घोटाय ताची कृपा आमी ताका मांगूया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव एक खरेच भाशेन बरो दीस आवडटा. खरेंच तुमचें काजरी जिवीत घट जावं आनी आमची भुरगीं देवाच्या कृपेन वाडत वयतली म्हणून हांव हे आवडटा. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव सगळ्यांक एक बरो दीस आवडटा आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर जातलो. गॉड ब्लेस यू ऑल.